हर घर तिरंगा ह्या का आनी आझादी का अमृत महोत्सव गोंय सरकारच्या वतीन जावपी कार्यक्रमाची सुरवात आयच्यात आमी ह्या तिरंगा आमच्या आगवाद म्युझियमाचेर लहरोवन आमी आयच्यान सुरवात करता. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ठरयलें की 400 अशा वास्तूंचेर झेंडा वंदनांतल्यान ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जावची. पोर्तुगाल गोंयांत आयले ज्यांच्यांनी 400 वर्सां गोंयचें राज्य केलें. गोंय गरीब नाशिल्लें, गोंय श्रीमंत आशिल्लें आनी म्हणून तर ते गोंयांत आयले. गोंय लुटून व्हेलें तें खोटें न्ही. 1 सप्टेंबरांतल्यान म्हणजे आगवाद जेल म्युझियम ही लोकां खातीर म्हणजे ओपन करीत आसा. पुराय गोंयांतल्या भुरग्यांक फ्री ऑफ कॉस्ट वर्सभर हो कार्यक्रम हांगासर फुकट आसतलो. कदाचित ट्युरिस्टां खातीर तिकेट आसत. Ideas at the 75, resolves at the 75, actions at the 75 आनी एचिवमेंट एट the 75 हे सगळे 75 कित्याक जोडल्या तर आमच्या युवा आनी तरणाट्या मित्रांनी आयडियाज 75 आपल्यो वेगवेगळ्यो आयडियाज फ्लोट करपाची गरज आसा. 75 अशी वेगवेगळी रिजोल्युशन्स भुरग्यांनी बरोवन काडची, हायस्कुलांनी बरोवन काडची, कॉलेजींनी बरोवन काडची. आमची फुडल्या 25 वर्सां खातीर कितें रिजोल्युशन्स आसतल्यो. आनी ह्या आझादी का अमृत महोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान विविध प्रोग्राम राष्ट्रभर जातात, देशभर जातात, गांवभर जातात, कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातात, स्टेट लेवलाचेर जातात. कित्याक जाता हो एक प्रश्न आसा. हे जातात कारण आमचे स्वातंत्र्य सैनीक जे हांगा आसात तांणी गोंयाच्या दृश्टिकोणांतल्यान तांणी जें केलें तें आज आमी हांगा उबे आसा. ताजो इंडिपेंडन्साचो म्हत्व कळप आनी ट्रू सेन्स ऑफ पेट्रियोटिजम समज इनकल्केट करपा जाय आयच्या भुरग्यांक जाल्यार फुडली वाटचाल पळयता आसतना भुरग्यांनी कशी पळोवपाची. आनी कितलो येदो व्हडलो इतिहास म्हाका दिसता ह्या मोनुमेंटाचेर आहा आनी हे आमकां सांबाळून दवरपाची आयज गरज आहा. अशे खुबशे मोनुमेंट गोंयान आहा. चीफ मिनिस्टर हिंगासर आहा, ताका म्हाजो रिक्वेस्ट की you need to take funds from the state government also and centre आनी हे सगळे जी आमची हिस्ट्री आहा ती राखून दवरपाची आयज गरज आहा.